रानां. पृथ्वी ही अजापांनी भरल्या. तातूंतलेंच एक अजाप म्हणल्यार रानां. पृथ्वी वेलीं रानां हें प्रत्येक वाठारांत तापमाना प्रमाण, सैमीक वातावरणा प्रमाण आनी जमनीचे प्रमाण वाडल्यांत. हाका लागून प्रत्येक रानांचो रंग वेगळो, सभाव वेगळो आनी तांची संपत्तय वेगळी. रानांनी उदक भरपूर आसता. हाका लागून झाडां पेडां, फुलां फळां घसघशीत वाडटात. रानांत जायतीं जनावरां सांगातान जियेतात. जेन्ना रानांतलीं झाडां कातरतात तेन्ना जायत्यो मोनजाती रान सोडून वतात. शिंवाक आनी वागाक विसव घेवपाक, लिपपाक आनी तांकां हुस्क्या विरयत रावपाक गच भरिल्लें रान जाय आनी वांगडा दुसरींय जनावरां जाय. नेत्रावळी, बागवन महावीर, खोतीगांव हीं गोंयचीं दाट रानां. रानां देवाचो आशिर्वाद मनशा कुळाक. देखून रानां सांबाळात, वांचयात आनी जगोवंक शिकात.